आनी आमचे लोकांचे नांव डिलीट जालो आसात. तिसरे की आमचे लोकांचे नांव काडले ते थोड्या लोकांनी अपील घायल्लो तो कलेक्टरान अपील अलाव केल्लो तो ते अपिलाची ऑर्डर आयली तेगे नांव रिस्टोर करूंक जाय म्हूण इलेक्टरल रोलाक. आनी हांवें आयकलां की ERO आसात ते त्रास कोत्तात लोकांक आनी हांव तेजे पासून उलोवपाक वयता. पयले आमचो एक हेल्पलायन तो हेल्पलायन आमी नंबर हांव तुका सांगता 7875 83 38833. रिपीट कोत्ता 7875 833 833. सो हो नंबर हांव धाडटलो तुमकां. सो दीस वील बी द हेल्पलायन. हो हेल्पलायन ओन्ली फॉर वॉट्सॅप मॅसेज धाडपाक. मागीर ते मॅसेज आयली तेन्ना आमी डिस्पर्स कोत्तले खंयचे रेलेवंट बुथाक कोणाक लागता आनी ती टीम मागीर तांकां कनेक्ट करून तांकां आदार दितले. सो दीस इज द फर्स्ट पार्ट. आतां तुमी जाणात SIR जालें तेन्ना पयले एक ADDR म्हूण कितें अशें लिस्ट आशिल्लें. एबसंट, डेड, शिफ्टेड तेश करून कितें आशिल्लें ते लोकांचें नांव आयकनासतना नोटीस दिनासतना सोमतो उडयलो भायर. लिस्टाचो म्हणलो ड्राफ्ट SIR रोल येयले तेन्ना तांकां नांव नाशिल्लें. त्या लोकांक खबर नाशिल्लें नांव आसा म्हूण काडलें म्हूण थिंगातले. सो तें खबर नाशिल्लें. तांकां दिसलें आमी आसात आमी आतां ZP इलेक्शनाक मत मारलें आनी आमचें नांव कितको वयतलें तें खबर नाशिल्लें. हे फाटल्यान गेम चलता म्हूण मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितले आशिल्ले डेड आनी सगळे आशिल्ले आनी मागीर नॉट फावंड म्हूण आहले. आय थिंक अबावट 365 आशिल्ले एक बुथान. सगळे बूथ न्ही एक बुथान 365 नाच जाले. आनी मागीर नॉट मॅच्ड म्हूण आशिल्ले. नॉट मॅप मिन्स 2002 कडेन मॅपींग केलें ना. ते लिस्टार ड्राफ्ट रोलाचेर नांव चडयल्लें पूण हे सायडीन तांकां एक नॉट मॅप म्हूण एक लिस्ट काडलेलें. तांकां नोटीस दिताले यो म्हूण मॅपींग करपाक विथ द 2002 रोल. आतां थोडे ते मॅपींग जालें ना ते आयले नात कित्याक नाशिल्ले ते दिसा पावले ना जाल्यार ते आतां फायनल रोलाचे येयले विथ नेम डिलीटेड म्हूण. तिसरे आमकां सांगनासतना आनीक एक लिस्ट केला एक डिस्क्रेपन्सी म्हूण. लॉजिकल डिस्क्रेपन्सी म्हळ्यार कितें स्पेलिंग डिसोजा D' सोजा ते कंप्युटराचेर बसना. ते कंप्युटराचेर ते सोजमना. आमी जाणात की आंतोनियो ANTONIO आनी थोडे आंतोन ANTON तोच तो पूण ताका कंप्युटराक समजयना. कारापुरकार थोड्यांचे CAR पुर्तुगेज स्टायलीन आहा CARA आनी थोडे आतां मॉडर्न घायले KARA. आतां तो नांव 2002 रोल पुर्तुगेज स्टायलान आशिल्लो. आतां न्यू अपडेट केला तो लॉजिकल डिस्क्रेपन्सी म्हणपाक लागले. मनीस एक एज एक फोटो एक पूण तो लॉजिकल डिस्क्रेपन्सी म्हूण तांकां उडोवपाक तयारी करताले. सो देखून हांव कितें म्हणटा हे सगळे गोश्टी धरून कितले नांव आमचे डिलीट जाले आमी लोकांचे आनी ते अन्याय तांकां कित्याक तांकां रायट आशिल्लो तो सडनली उडयलो. आतां इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना आमी जागे जावपाक जाय. आमगे लोकांक कोणाक काडले ते कोणाक काडले जाल्यार पॉलिटिक्स सोडून कोणाक काडले जाल्यार तांकां तो रायट परत दिवपाक जाय. देखून आमी हो हेल्पलायन काडला. आतां हो पोस्टराचो हो नंबर 7875 833 833 हो तो आमचो नंबर. हेज भायर हांवें तुमकां सांगलेलें की BLA BJP पक्षान नांव डायरेक्ट म्हणटा BLA एक लिस्ट दिल्ले एक फॉर्मेट दिल्ले. एश कोन्न फॉर्मेट आतां हो फॉर्मेट ऑफ शिफ्टेड इलेक्टर्स ऑफ 33 नावेले इलेक्टरल रोल पार्ट 25. हो फॉर्मेट इलेक्शन कमिशनाचो न्ही. हो फॉर्मेट कोणाचो न्ही. हो प्रायवेट फॉर्मेट करून लिस्ट घायले लोकांचे नांव काडपाक आनी सोमते तांकां डिलीट करपाक.
म्हळ्यार लोकांक नाका आशिल्ले. साव्यो कोटिनो आमचो आहा तो स्पोक्समॅन आहा तो, तेणे रोखडें कळ्ळें ताका अशें आहा म्हणून तेणे लिस्ट काडलें आनी हिंगा आसा हें स्टॅम्प आसा तुवें आनी पळय इलेक्ट्रल EROक दिले ते आनी ERO काडूं हांव वयतालो. मागीर ऑब्जेक्शन काडलें म्हूण हो फॉर्म सामको ना म्हूण, कित्याक फॉर्म 7 बरोवंक जाय, फॉर्म 7 फॉर डिलिशन आनी कायद्यांनी वचूंक जाय, रिजन सगळ्यांक दिवपा जाय. देखून मागीर ऑब्जेक्शन दिलें तेन्ना तेच BLAन मागीर एक लेटर केलें ते लिस्ट विथड्रॉ करपाक. भंय आशिल्ली ताका, नाजाल्यार तेजेर केस घालूं जाता आसलें. सो मागीर तें लिस्ट कित्याक आतां सगळें हें पळोवपा पडटलें हे BLA लोकांनी कितको केलें तें लोकांचें नांव डिलीट करपाक. मागीर उपरांत थोड्या लोकांनी अपील केलो, तुका तेंय सांगलो तिसरो भाग हेजो अपील केला. अपील करता तेन्ना कित्याक तेंगे नांव डिलीट केल्लें, सो फायनल रोलाचे डिलीट जालो नांव. आतां कलेक्टर इज द डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर. EROन रिजेक्ट केल्लें, अपील गेलें कलेक्टरान आनी कलेक्टर अपील डिसिजन 16 मार्च 2026. आतां हिंगा उगडास दवर SIR फेब्रुवारीन जाल्लो अनावन्स जाल्लो म्हणल्यार तो रोल फायनल जालो आनी हिंगा कलेक्टर ऑर्डर 16 मार्च उपरांत येयला. कलेक्टरान अपील अलाव केलो आनी म्हणलां की आतां तुमी नांव परत रोलाचेर बसोवपा जाय म्हणून. हांवें आयकलां की थोडे ERO म्हणटात तो परत फॉर्म बोर म्हणून. ते रॉंग. आयदर ERO डज नॉट नो लॉ or ERO does not know procedure or the ERO is playing the fool. Such type of ERO must be sent home, because when the law is clear and appeal is allowed and the appealaचे direction आहा तें it will become contempt to disobey this order. सांगपाक परत फॉर्म बोर म्हणून परत एंट्री करपाक that is wrong. सो हांवें लोकांक सांगूं सोदता कोणागे अपील अलावड जाला तो आनी परत फॉर्म बरोवंक वचनाका. आनीक एक लास्ट, आमी पासून उपरांत लोकांगे कोण एबसंट आउट ऑफ स्टेशन कोण आशिल्ले ते आयले ते पूण अजून गोंय रावतात ते बोटीर आशिल्लो बॉम्बे खंय गेल्ले वा टुरा गेल्ले ते आयले ते आनी तेंगे फर्स्ट लिस्टा डिलीट केलो ते आमी फॉर्म बोरला तेंचें म्हूण लोकांक एक कळोवपा सोदता. ते फॉर्माचें एक हें आसा, एक लायन आसा, आय हॅव नॉट बीन एनरोल्ड इन द इलेक्ट्रल रोल इन एनी पार्ट ऑफ इंडिया. लोक भिलो तेजेर कितें आशिल्लें तें. सो आय वॉन्ट टू टेल यू, सुप्रीम कोर्ट इट सेल्फ डायरेक्टेड दॅट नाव डिलीट जालें जाल्यार इन दॅट फर्स्ट लिस्ट you have the right to apply through that form again and get your name back. So that will be, I am not enrolled म्हणल्यार तुमी मनान दवरूंक जाय की तुगे नांव डिलीट जालें, तुगे नांव ना आतां. सो देर इज नथींग रॉंग विथ दॅट सेंटन्स, भंय आसपा ना. सो तुमी फॉर्म भरता आसतना कांय टेंशन घेनाकात. दॅट इज द करेक्ट फॉर्म, दॅट इज द ओनली फॉर्म फॉर फिलिंग अप एंड सबमिटिंग. You want to say something? Yeah. आमचे नॅशनल लिडर आणि लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुलजी कंटिन्युअसली एक्सपोज करतालो की SIR कशे भाशेन मिसयूज जाता आनी कशे भाशेन जेन्युइन वोटर्सांक डिलीट जाता और बोगस वोटर्स रिटेन जाता हें एक्सपोज करीत आशिल्ले. आनी त्या पातळीचेर आमकां दिसलें की गोंय कित्याक डिफरंट जावपाक शकता. कित्याक आमी पळयलां BJP प्रत्येक इलेक्शनाक एक एक टूल यूज करतात कशे भाशेन पावरां येवपाक. आनी हो एक SIR सारको एक न्यू टूल जाल्लो आसा तांचे इलेक्शन जिखपा खातीर. आनी तेन्ना जेन्ना 4 नोव्हेंबर हें SIR लॉन्च जालें गोंयांत आमी डिसायड केलें की आमी हेजेर मातशें मॉनिटर करया म्हूण. सो ऑन 5 नोव्हेंबर आमी कलेक्टर ऑफिसान गेले आनी एन्युमरेशन फॉर्म्स डिस्ट्रिब्युशन चालू जाल्लें ऑन 4 नोव्हेंबर. सो ऑन 5 आमी कलेक्टर ऑफिसान वचून लिस्ट मागयलें की फर्स्ट डे कितले फॉर्म्स डिस्ट्रिब्यूट जाले काय म्हण. आनी तेन्ना आमकां लिस्ट दिलें त्या क्लार्कान की अमकी जाल्लें आहा म्हण आनी जनरेट करून दिला ऑफिशली. आनी तेन्ना आमी कन्फर्म करया म्हणलें कित्याक लिस्ट जेन्ना दाखयताले ते प्रमाणे
50% मायज म्हणजे सपोज 800-900 वोटींग आसा जाल्यार 450-400 फॉर्म्स एक दिसा भितर डिलीट आय मीन डिस्ट्रीब्यूट केले म्हण दाखयताले. सो आमी क्रॉस चॅक केले BLOक फोन मारून की इतली फॉर्म डिस्ट्रीब्यूट जाला काय ना जाल्यार आमकां ते सांगता आमी 20 दिल्या. हो जाण म्हणटा आमी स्टार्टूच करूना पूण तरी पण तांचे नंबर्स दाखयता की तें डिस्ट्रीब्यूट केल्या म्हण. आनी हे नंबर्स कित्याक येता कित्याक सर्टन पॉलिटिशनान जे रुलींग सायडीन आसा तांणी ही फॉर्म्स आपले ताब्यान घेवन घेतिल्ली कित्याक तांकां आयडेंटिफाय करपा आसली कोणा दवरचें कोणा ना दवरचें तें. आनी हें आमी जेन्ना उगड्यार हाडलें आमी कंप्लेन सुद्दां केल्ले CEO ऑफिसान 2-3दां एट एवरी स्टेज आमी कंप्लेन केल्ले चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक पूण ताजेर एक्शन आमकां कांय व्हडलेंशें दिसूंकूच ना आनी कांय जावंकूच ना एक्चुली. ताजे उपरांत जेन्ना आमी एक्सपोज केलें की एन्युमरेशन फॉर्मांत 2 आसतालीं एक एक्नॉलेजमेंट ते पार्टी दिवपा पडटा वोटराक दिवपा पडटा तेंवूय दिनाशिल्ले तेंय बी एक्सपोज केलें आनी आमी कंप्लेन केली. आनी हें सगळें करता आसतना आमचेर FIR रेजिस्टर जाता तें जाल्यार फेक. सो तो देखून FIR आमी कशे भशेन प्रूव केलो की तो फेक म्हण. लायब्ररी वचोन आमी धमकी दिली म्हणटा ते हाका BLOक वेरेज लायब्ररी डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी नावेलीची ह्या प्रिमायसिसांक कसलेंच SIR काम चलना. सो हें सुद्दां आमी दाखयलें. आमी नेटार सुद्दां मॉनिटर करताले सगळे डिफरंट कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी कशे भाशेन जे BLAs आहा सरान सांगलें तशें कालो सरान सांगलें तशें तांकां एक फॉर्मॅट दिल्लें प्रत्येक BLAक एक फॉर्मॅट दिल्लें वीच वॉज नॉट एज पर लॉ. फॉर्म 7 एक्चुली करपा जाय डिलिशन आनी त्या फॉर्मेटाक 50 नांव घालून एक BLA दिवप हे शिफ्ट जाल्या म्हण रँडम विदाउट व्हेरीफायींग नथींग समजलां. आनी हो एक पार्ट आसा नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सींतलोच एकूच दिसा 384 डिलिशनां घालतात ते 384. हेंच सेम रेप्लिका जाला TV डिफरंट कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी आमी टायम टू टायम चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक हें दाखोवन दिल्लें आहा पूण कांयच एक्शन जावना. आज जेन्ना SIR फायनल रोल आवट जाला ऑन 21 फेब्रुवारी आमकां हें फिगर्स जे मेळटा की 1,39,000 डिलीट जाल्या ऑल ओवर गोवा. टोटल नंबर ऑफ डिलिशन्स इन गोवा इज 1,39,000. सो कन्सिडर करया 1,39,634 voters have been deleted from the rolls after the final SIR. आतां हातून आमकां सामकें फूल गॅरंटी आसा मिनिमम 50% हे जेन्युइन आसतले जे कित्या नाल्यार कित्या कारणां लागून हे डिलीट केल्या ऑन फॉर बेनिफीट ऑफ द रुलींग पार्टी बिकॉज बेनिफीट ऑफ डाउट या आनी कित्याक तेंवूय सांगता तुमकां खबर आसा तामिळनाडूचो एक लिडर के अन्नामलाई कुप्पुस्वामी अन्नामलाई हो गोंया SIR टायमार कित्याक येतालो हें मातशें BJP कडेन इन्फॉर्मेशन काडल्यार तुमकां मेळटलें. तांकां टार्गेट दिल्ले की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सींतले उमके नंबर डिलीट जावपाकूच जाय ते कशें करता तें तुमी पळोवपाचें हें आमकां सामकें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आनी त्या खातीर आमी कंटिन्युअसली हें मॉनिटर करताले. आज जेन्ना SIR हें भायर सरला फायनल रोल इट इज नाव our responsibility to educate to tell the people to check their roles. रोलाचेर नांव आसा वा ना तें चॅक करा आनी त्या खातीर आमच्या पार्टीन हो हेल्पलायन नंबर आवट केल्लो आसा आनी आमी मागता की लोकांनी जाय जाल्यार आमचो हेल्प घेवचो ह्या हेल्प नंबरांतल्यान तांकां तांचीं नांवां सपोज डिलीट जाल्यार इवन सपोज चॅक करपा जाय तुमचें नांव आसा वा ना जाल्यारूय आमकां कॉन्टेक्ट करा. पार्टी हेल्प करतली तुमचें नांव आसा वा ना तें चॅक करपाक आनी एट द सेम टायम तुमकां एसिस्ट करपाक परतून रोलार येवपाक कित्याक प्रत्येक वोटरान आज आख्खें गोंयभर खबर आसा प्रत्येक गोंयकाराक एक इच्छा आसा की हें BJP सरकार गोंयांतल्यान काडून उडोवपाक आनी त्या टायमार आमी सतर्क रावन आमचे रोल्स नांवार रोल्स परतून हाडपा जाय जे कोण डिलीट जाल्ले आहा तेन्नाच हें शक्य जातलें. थँक्यू. जशें कालूश बाब ऑनरेबल MLAन सांगलां आनी जशें सावेन उलयलां एक एग्जाम्पल दिवपा सारकें म्हणल्यार आज एक सिंपल एग्जाम्पल सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचे घेतले जाल्यार अबावट 4,500 to 5,000 वोट्स डिलिशन जाल्ली आसा वीच इज नियरली 20% ऑफ द एंटायर इलेक्ट्रेट. नियरली 70-75% वोटींग जाता सांताक्रूजान. दॅट मिन्स सांताक्रूजान 100% वोटींग जाताली काय कारण इफ दोज 20% वर मिसिंग दॅट मिन्स सांताक्रूज वॉज गोईंग फॉर 100% वोटींग. नाव दिस इज द सिच्युएशन इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. आता आमचे कडेन आनी कंप्लेंट्स आयिल्ल्यो आसा ज्यो केम फ्रॉम पॅन्जीम ऑल्सो. आय थिंक
ऑलरेडी 10 डिलिशन मागला. देर आर मेनी बिल्डिंग जे बिल्डिंग पण जे गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा सांतिनेज आसूं किंवा पाट्यार आसूं थंय जे ऑफिसर्स आशिल्ले ते ऑलरेडी शिफ्ट जाल्या, रिटायर जाल्या, रिजायन जाल्या, कोण गेल्या, कोण दुसरे कडेन ट्रान्सफर जाल्या, बट देयर नेम्स आर स्टील फिगरिंग एज वोटर्स रिजायडिंग इन दोज बिल्डिंग्स. आता इट वॉज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इलेक्शन कमिशन एंड देर BLOs की हें व्हेरिफिकेशन पर्सनली जावपाक जाय आशिल्लें की तो थंय रावता म्हणून. ते जर जावंक ना जाल्यार वॉट शूड बी दी एक्शन टेकन अगेन्स्ट दीस BLO, बिकॉज दीस इज समथींग दॅट इज अमाउंटींग टू मॅनिपुलेशन अँड दीस इज एविडंट फ्रॉम द फॅक्ट दॅट तुमी पळयलां आसतलें सांतिनेज गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आर नॉट इन अ सिच्युएशन or state in where they can reside, but yet voters are shown to reside in those buildings. So yeah, गोंयभर घडला. सांताक्रुजान आमी नोट केला की BLOs, some of the BLOs जे BJPचे वोटर्स ना पर्टिक्युलरली, तांचे जर फॅमिलींतले कोण दुसऱ्या घरान रावपाक गेल्या, खंय भाड्याक रावता कितें जाल्यार तांकां सांगलें की दे आर नॉट एंटायटल्ड टू वोट, इवन दो द एल्डर इन द फॅमिली सेड दॅट दे आर द वोटर्स फ्रॉम दीस पर्टिक्युलर हावस म्हणून. खुबश्यो अश्यो फॅमिलीज आसा जांचे भुरगे लग्न जावन भाड्याक खंय दुसरे कडेन रावता, विदीन दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी रावता, पूण तांची नांवां डिलिशन जाल्या. सो आमी आज काँग्रेस पक्षातर्फे जो नंबर अनाउन्स करपाचो आसा आनी जो वॉट्सॅप आसा दॅट इज हेल्पलायन फॉर गोवा. पीपल हॅव टू नाव व्हेरीफाय देमसेल्स की तांची नांवां डिलीट जाल्या काय ना. दे डोंट हॅव इलेक्टोरल रोल, सो इट इज डिफिकल्ट फॉर देम टू अंडरस्टँड दॅट डिलिशन इज डन ऑर नॉट. सो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे आमचे लिडर्स आसा तांकां आमी हो जो डेटा आसा हाजेर जो वॉट्सॅपार येतलो ताजेर वयल्यान तांकां रिटर्न कॉन्टॅक्टूय जातलो. प्रत्येक आमचे लिडर जे आसा जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा दे वील गेट इन टच विथ यू इफ यू हॅव अ प्रॉब्लेम टू व्हेरीफाय वेदर युअर नेम इज डिलीटेड ऑर नॉट. यू कॅन गो टू द लिडर्स इन दॅट पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सी जांचे कडेन वोटर रोल घेवन ते व्हेरीफाय करपाक शकता. आनी हें करपाची गरज आसा कारण ज्या दिसा इलेक्शन येतले तुमी ज्या दिसा वोटींग करपाक वतले, इवन दो यू एक्सपेक्टेड दॅट यू बींग दी वोटर ऑफ दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी यू आर एंटायटल्ड टू वोट, तुमचें नांव डिलीट जालां हें तुमकां त्या वेळार कळटलें. सो तें एवॉयड जर करपाक जाय जाल्यार आतांच हें व्हेरिफिकेशन प्रोसेस करा. जशें तुमकां सांगलां सांताक्रुजान 20% डिलिशन जाल्या. इट इज अनएक्सपेक्टेड. आय डोंट नो हाव दीस हॅज हॅपन. आय डोंट नो आल्दोना इन सिमिलर सिच्युएशन आसा. इट इज सिच्युएशन ऑल ओवर गोवा. मे बी खंय थोडे गेल्या, खंय भायर सरल्या, कोण एक्सपायर जाले ते काडले जाल्यार इट इज इम्पॉसिबल दॅट 20% डिलिशन कॅन हॅपन. सो समथींग हॅज गॉन रॉंग समवेअर. पणजे आमचे कडेन एक आसा, पर्सन हॅज वोटेड रायट फ्रॉम लिबरेशन ऑफ गोवा, हीज नेम इज डिलीटेड. वेन ही चायल्ड वेंट टू BLO ते सांग अपील घाल नाल्यार म्हणटा ते परत फॉर्म भर म्हणून. बट वाय हॅज इज नेम बीन डिलीटेड जेन्ना तो पणजेन रावता, एक सुशिक्षीत प्रस्थापीत पणजेचो मनीस जाचें नांव हें डिलीट जालें, हांव नांव घेना, बट ही हॅज बीन वोटींग रायट फ्रॉम लिबरेशन ऑफ गोवा. So how these names were deleted when their house is in the heart of the city, and how these names which are to be deleted are still figuring in voters roll. Besides that deletionan घालता जेन्ना 10 वयर घालत जाल्यार they are rejecting those deletions also and or additions also. ते लक्षात घेवपाक जाय. So when we are launching this helpline, म्हाका दिसता आमी एकदां परत हें हातान धरून दाखोवया लोकां खातीर, so that it becomes convenient for people to approach us and get their names verified कितें आसा कितें ना पळय तें. हो जो नंबर आसा 7875 833 833 ह्या नंबराचेर लोकांनी आमकां वॉट्सॅप धाडची. तांचें कितें व्हेरिफिकेशन आसा, कितें प्रोसेस आसा, एनी हेल्प दॅट इज रिक्वायर्ड फॉर SIR, फॉर इन्क्लुजन ऑफ युअर नेम्स, Congress party will be more than happy to help you get your right restored back, which has been taken away by undemocratic process in the form of an SIR by Bharatiya Janata Party by systematic deletion of votes for those votes which they will not get, and mostly तेंच जाल्लें आसा. आनी ताका लागून आमी लोकांक सांगता की ताणें इमिजिएटली ह्या गोश्टीचेर एक्शन घेवचें सो दॅट युअर रायट ऑफ वोटींग गेट्स रिस्टोर्ड. आता पर्यंत कितली नांवां दिल्ली जाल्यार 1,39,634 ऑल ओवर गोवा. सो तुमकां कितकी अशी जेन्युइन जाल्या अशी दिसता हितूंतली? सांताक्रुजाचें एग्जाम्पल हांव दीत जाल्यार आय हॅव कम अक्रॉस एटलिस्ट 400 to 600 votes which are there living in Santa Cruz. आनी जे फक्त म्हणजे बापूय हांगा रावता तो भाड्याक कुशीक रावता, पूण बापाय आवय बापायन सांगला आसतना ती डिलिशन केला. आनी ती कांय खुबशे जे लोक आसा ते शिकूंक नाशिल्ले पेरंट्स आसा, सो तांकांय ते कांय ना भंय घालताले की BLO एकट्यान म्हाका सरळ सांगलें की BLO नाल्यान सांगलें की तूं तें घालतालें तुजेंय नांव डिलीट करता म्हणून.
So this has been the situation for those people who's there. So at least सयशें नांवां म्हाका आयच्या दिसाक खबर आसा जी डिलिशन जाल्ली आसा. Maybe we are working on the role येवनाशिल्लो सो रोल घेवन आमी बसले. I don't know. Aldona सराक We got about 650 of ours, which I believe should not have been deleted, have been deleted. आनीक एक सांगता तुमकां, प्रोसेस चालू आसलो तेन्ना ही फॉर्म धाडलो तेन्ना म्हाका एक नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आयले मेळपाक, नांव काडना, ते लोक आयिल्ले आनी म्हाका फोन मारताले पासून सांगपाक आमगे वाड्याचे लोकांचें नांव डिलीट करपाक एप्लिकेशन घायलां. आनी तेंक कोण सांगलां तुमचें एक एप्लिकेशन घायलें म्हूण, ते गेले चॅक करपाक खरें आशिल्लें आनी एक BLAन एप्लिकेशन केल्लें, BJPचें BLA. ते बायलेक मागीर हांवें म्हणलां तेंगे घरा वोस आनी सर तुमी म्हाका आमकां पळयनात, हे सगळे गेले घराव करपाक. BLAन सांगलें म्हाका खबर ना, हांवें बेश्टें सायन मारला, आमदाराक PAन सांगला सायन मार म्हूण देखून सायन मारला. मागीर ते फाटीं गेले. हांव नांव काडना पूण तुमी जाण आसतले कोण तो. Okay, doctor, what is the procedure now to inclusion of this deleted name? Now you have to fill fresh form from 6, which that's why I explain केला की form 6 new both आसना थिंग एक लायन आसा, थिंग लायन आसा whether you enrolled. आता so they are not enrolled, so there can't be you are enrolled, so you don't have to worry about the form. You have to fill form 6 and Supreme Court म्हणला if you are deleted in that first, there are two parts of deletion. One is first deletion before the draft roll came. Second deletion is because mismatch or because mapping kelna, it's deleted ke ta stamp asa deleted mode. So both cases of deletion. So they are allowing you with that 12 items dakoile te. Mostly I am लोकांक कितें सांगलां तुगे पासपोर्ट आहा because they most happy to see your passport. आनी एक हांव सांगता लावडली हांव सांगता, नॉर्मली क्रिस्तांव नांव चोयलें तेन्ना ते पयलींच जाता तुका पासपोर्ट आहा, इंडियन पासपोर्ट आहा, तेंका दुबाव आशिल्लो पुर्तुगेज पासपोर्ट केली म्हूण. सो पासपोर्ट इज नॉट अ क्रायटेरिया, पासपोर्ट इज वन ऑफ द आयटम्स. पूण हांवें लोकांक कितें सांगलां हें आर्ग्युमेंट करपा आनी तुमी वचनाकात, पासपोर्ट आहा जाल्यार पासपोर्टूच दाखय, सोमतो काबार जाता कित्याक बेश्टे टायम वेस्ट करपाक. आनी एटलिस्ट अबाउट 24 to 30 application आयले ते we managed to process and even giving them the passport, other documents धाडले, old आधार कार्ड आनी सगळे दाखयले तेंकां as per that list, but also passport. So the best document is passport कित्याक internally they are also testing your citizenship. Supreme Court says it's not a citizenship test, but still then because there's an argument still going in the Supreme Court and to ask us what is the wrong to give your passport, no problem. So updation of electoral roll or revision of electoral roll is a continuous process. तुम पळय without SIR 3-4 पाटी updation कोताले, even till the last minute before the election updation kotale. So you get supplement roll letter, so the name comes. So this is nothing to do that SIR zala to now it's out. No, you can still come back and you can make your application and there's no time limit. Normally January nastale, April, July and October nastale, 4 times a year. They are able to vote this time if they are supplementary. If their name comes One. before the next election, they will be able to vote before on that election. So this procedure is according to the order passed by the collector. म्हणलेले आता तुम्ही अपील पास करा म्हणतानी कलेक्टर तुम्ही अपील केली. हय. So according to the collector's order this procedure is. No, these are in these instant cases. कोण appealan गेलो तो, Okay. he has an order in appeal. In appeal cases, you don't have to apply again. Please be. Form 6 is not compulsory. Not compulsory at all. Okay. These officers who will demand Form 6, I will make sure action is taken against them. They have to comply with the order. It is like telling you, case जिकलो परत तू apply कर. Once an order is comes in your favor, it is the judgment and declaration of your rights. There was some confusion. There's no, the confusion is made by them. वोटिंग कार्ड चलताय का? वोटिंग कार्ड ओल्ड आहा. So, to get voting card by itself can be one document but not a document. Kita, they recognize that you were on the old roll.
Old roll they will say, even till the ZP election your name was there. But when the draft SIR roll came, your name was not there. There can also be another reason to kitya yata rollacher. You may be a new voter. You might have never enrolled yourself even with your age, because you must have felt, I am not interested in voting. But that does not mean you are not entitled to be enrolled, if otherwise you are entitled. So that old epic card or your old listing, except for the 2002 mapping, understanding, only for mapping that is relevant, and post 2002 whatever documents you have got, that would not be considered. Otherwise there is no question of asking for mapping. तुम्ही जे हेल्पलाईन दिल्या तुम्ही तुमचा कॉल करता तुम्ही हेल्प करतले तांकां पर्सनल त्यांचे नाव So system कितें हेजेर message घातले कॉल लायन न्ही हेल्पलायन फॉर कॉलिंग न्ही दिस इज फॉर मेसेजिंग WhatsApp आतां एक पाटी तो मेसेज आयलो वी विल गेट द डिटेल्स देन वी हॅव द टीम्स ते डिस्ट्रीब्यूट जातले इन वीच डिस्ट्रिक्ट वीच कॉन्स्टिट्युएन्सी थिंगा मागीर team asat who will connect with the people and then they will reach out to them. दोतोर डेमोक्रेटिक सिस्टम वोट आसा पळय तो सगळ्यांक वोटर रायट आनी जेन्ना एखाद्या मनशाचो वोट काडटा पळय तो क्रिमिनल ऑफेन्स करूं शकता रे म्हणटा Why? That's a good question. What is to be made a criminal offence or not is a prerogative of the government, of the legislature. And if the government decides, like defamation to me, defamation is a criminal offence, but it's not a cognizable offence, you understand? So it is within the power to make or not to make for the state government or the government, the central government in that case. Brother, it is responsible BLO, local BLO असतात तो in Navan BLA ahat or BLO ahat, if he gives an information which is wrong, he can be taken action for disciplinary action. And anyone who makes this kind of representation, false representation, konake now delete korpa, whether he is a BLA or whether he is an objector, even non-BLA can be an objector. Suppose I don't like you, I can make objection to now kadpa mon. So that is an offence because I am making a false statement, criminal offence. Please understand. Now if I am restrained from being allowed to vote on the day of the election for any reason, you know how it is. Those type of offences, unless it was rioting and all, would not by itself become a criminal offence. हरियाणा आसा पळय हरियाणात 60 लाख वोट डिलीट मारले बीजेपी जिंकले बिहारात 65 लाख वोट वाडयले बीजेपी जिंकले बंगालात 90 लाख वोट डिलीट मारले बीजेपी जिंकले हांगासर 1,39,000 वोट डिलीट मारले गोंय बारीकशें राज्य मागीर हाचे परिणाम गोंयांत कितें जाता सो एक हांव सांगता तुमकां की हांवें पळयलां इट इज अनफेअर इन दोज स्टेट्स स्पेशली लास्ट कोलकाता वेस्ट बेंगॉल गेले ते इलेक्शनाक तुमी पळयलां की 90 लॅक्स डिलीट जाले ते मागीर उपरांत कितले डायरेक्शन दिलां की ते स्पेशल ट्रायब्युनल हें केल्ले एंगेज केल्ले लाखांनी डिलीट केलो ते केअरिंग घेवपाक म्हाका दिसता एटलीस्ट अबाउट 24 लॅक्स कितें रिस्टोर जाल्ले डायरेक्शन म्हूण इलेक्शन हे सायडीन जालें म्हणलें दीस इज इनजस्टीस दीस इज नॉट डेमोक्रेटीक तुमी पयलीं ताका भायर दवरलो इलेक्शन तुमी जिखले आनी आतां हे येतले म्हणल्यार हेका आतां दे हॅव टू सफर यू दीस इज नॉट डेमोक्रेसी दीस इज अनडेमोक्रेटीक सो इवन फॉर अस धाकलो बिकॉज तूं जाणा थोडे 200 मतांनी 70 मतांनी जिखतात इन गोंया सो फॉर अस एवरी वोट इज इम्पॉर्टंट दॅट इज वाय दीस एक्सरसायज आमी स्टार्ट केला डोंट आनी इलेक्शन कमिशन म्हणटा टू नॉट टू कीप एनी वन आउट टू बी इन्क्लुसीव हाडपाक आनी SIR जालो एक्झॅक्टली ऑपोजीट लोकांक काडपाक कारण सर we have been Amit Patkar taking this issue of SIR. Why not he is not there put in press conference? This is a team which we have got. It's nothing like it's not like this one. You will ask me tomorrow if he sits with me why someone from North Goa didn't come. These are not the questions. Sorry for it, but it's not a question why he is not there. It's not that. And whatever he has done, we will take it forward. Whatever all these good objections, we have derived all these from all the experience of all our leaders which you have taken. And definitely we will take everyone in together with us. No one is being kept out. And
There's nothing like someone is being kept, and everyone doesn't have to sit at a press conference to take up these issues. He has taken up, and we are done. दोतोर गोंयांक एक इम्पॉर्टंट इशू आसता आख्खे गोंयभर कारापूर सर्वण No, we are not with that. We are not talking. No, we are not talking on this. I'm sorry. No, we won't talk. We are talking only on this. We will make a separate press conference for that. ओके दोतोर लोक तुमकां That I will speak later on. Okay. त्या दिसा प्रोटेस्ट आयिल्लो पळय दोतोर तेन्ना तुमची गाडी विश्वजीत बंगल्यार एक व्हिडिओ व्हायरल जाला मिनिस्टर विश्वजीत बंगल्याच्या भायर आशिल्ली तुजें समर्थन आसा कारापूर सर्वण ह्या लोकांक तो हांव एक सांगता तुका ऑन कारापूर सर्वान आय वील गिव अ सेपरेट प्रेस कॉन्फरन्स एट अ प्रॉपर टायम एंड गाडी हिंगा तिंगा आशिल्ली म्हूण डोंट ट्राय ड्रॉइंग एनी कंक्लुजन्स डोंट सिंपली पुट वर्ड्स इन एनी बडीज माउथ थँक्यू